गोयचो नामनेचो कावी कलाकार सागर नाईक मुळे आडपयच्या निवासस्थानात रावपी हो फामाद कावी कलाकार सांसारीक पंगडाच्या प्रतिकांसयत कावी आर्ट फॉर्मात खाशेली आयसीसी वर्ल्ड कप ट्रॉफी त्याने तयार केला. पळयात कृष्णा नायकाचा हो खासा रिपोर्ट. आम्ही असात त्या आडपय आणि आडपय हांगा एक आर्टिस्ट जो असा सागर नाईक मुळे हाणे कावी आर्टातल्यान आपले आर्ट लोकांपर्यंत पावले आणि ताका जो पीएम मोदी सर हाचे कडच्यान ताका एप्रिसिएशन मेळ्ळें आसा. आज ताणें एक अशें कावी तयार केल्लें आसा, आर्ट तयार केल्लें आसा तें म्हटल्यार वर्ल्ड कपाचे. आनी वर्ल्ड कपाक जितले टिमी खेळटात तांचे तेणी ट्रॉफी केल्ली आसा, त्योय बीन आर्टान केल्ले आसा, माती पसून केल्ले आसा, तश्योच लांकडा पसून केल्ले आसा. ताणें त्यो आर्ट केला ते ताचे खरेंच तोखणाय करपा सारके ताणें आर्ट केल्ले आसा. कावी कलेचो उगम गोयात जाला अशें म्हणटात. कावी कला हो भिंती चित्रांचो एक प्रकार. कोंकण वाठारांत खास करून गोंयच्या देवळांनी दर्यादेगे वयल्या महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्या कांय वाठारांनी हो पळोवपाक मेळटा. पोरण्या घरांनी ल्हान देवळांनी कावी भितरले चित्र पळोवपाक मेळटात. गोंयचो नामनेचो कावी कलाकार सागर नायक मुळेन भारतात खेळपी क्रिकेट वर्ल्ड कपात वांटो घेवपी 10 देशांची 10 ट्रॉफींचेर ताणें कावी कला केला. पळयात. आनी म्हाका आवडटा की मातयेन काम करपाक आनी जी प्रसिद्धी म्हाका मेळ्ळी कावी आर्टान. कावी आर्ट म्हणल्यार तांबडे मातयेचो एक खेळ आनी म्हाजो चित्रांचो एक काम. सो हे आयज जे काम हांवें केलां तें स्पेशली वर्ल्ड कप क्रिकेट वर्ल्ड कपाक लागून केलां. क्रिकेट म्हाका खूब आवडटा म्हणून आनी चित्रांचो म्हाजो मातये वांगडा खेळ आसा म्हणून. आतां अख्खी इंडियेन आमची तांबडी आमची इंडियेची माती आसा ती होस्ट नेशन आसा आनी अख्खी जगांची माती आसा ती आमची कंट्रीन येयली आनी ते खेळाचे मार झगडटा आपल्या आपल्या देशाच्या मातयेचें नांव जावपाक लागून. आनी तेच निमतान हे गोंयचे आमचे तांबडे मातयेन ही 10 कंट्रीक लागून हांवें केल्ले एक हो तांकां लागून भोवमान आनी एक म्हाजो देशप्रेम आनी क्रिकेट प्रेम. सांगपाचें म्हळ्यार खूब बरें दिसता की हीं जीं चित्रां केल्यां तीं कावी आर्टाचे कावी आर्टाक हांव अख्खी जगा पर्यंत कसो पावपाक शकता आनी हे क्रिकेटीचे मार व्हरोन तांकां ते कंट्रीक एक गिफ्ट दिवपाचो एक म्हाजो उद्देश आसा. सो हांव आशा करता की तुमकां सगळ्यांक हीं चित्रां आवडटलीं, तुमचो सगळ्यांचो मोग जाय, आशिर्वाद जाय. आनी लास्ट सांगपाचें म्हळ्यार हाल्ली G20 जाल्लें थंय स्लोगन आशिल्लो वन अर्थ वन फॅमिली. सो आमच्या देशान जितक्योय कंट्री येयल्या तांकां आमी एक फॅमिलीच म्हणून मानता आनी एक फॅमिलीकूच आमी एक घरच्या सारखे ट्रीट करून हें केल्लें काम. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी निखील जल्मी.